A 33-year-old truck driver Jagdish Madar from Bijapur, Karnataka was rescued after being trapped inside his vehicle following an accident at Panari Maldona on Thursday evening. The accident occurred around 4 p.m. The fire services team rushed to the spot and rescued him since the steering was jammed extremely close to his stomach and he could not get out. He was later shifted to hospital for treatment. A minor boy who was seated beside the driver escaped without any injuries. The owner said the vehicle's brakes failed on the slope and hence it crashed into the electric pole. He said the truck was extensively damaged in the accident. अरे आम्ही भीतर हाडले न्हिदलेले आवाज जाला म्हणून आम्ही भायर सरले पळोवंक गेल्यार ते टेम्पो ते हाचेर खांब्यार मारलेलो आनी ड्रायव्हर भितर सारको ट्रॅप जाल्लो. तो ड्रायव्हर बाब माता हांवें खूब हेल्प केली ताका हे सीट हालोवपाक ते हालना जालें कांय. मागीर ताका हरीशाक वॉर्ड मेंबराक फोन मारलो मागीर ताणें हे केलें फायर ब्रिगेड येयली पुलीस येयले आनी मागीर ताका काडलो तेंच्यांनी. कितें जालें ड्रायव्हराक? ड्रायव्हराक म्हणजे तो बोबो मारतालो हांगा ट्रॅप जाल्ले न्ही थोडो आजा आजा करून बोबो मारतालो हांव गेलो पूण जायना जालें मागीर ताका सांगलें स्वता राव म्हणून सोडा दिली हे दिलें पिवपाक दिलें मारलें तोंडाक तेजें आनी राव म्हणलें तितल्यान आयली फायर ब्रिगेड मागीर गाडी फाटी वळून काडली आनी काडलो. कित्याक जालें? कितें कांयच सजमान आतां आमी आतां कांयच पळोवंक ना न्ही. एक 4 कसो कॉल येयलो पॅट्रिक आल्फान्सोचो आनी तसोच जुजे आल्फान्सो. तेंचे कडल्यान कॉल येयलो तेच्या उपरांत हांवेंनूय टायम काडिनासतना सोमतोच एक कॉल पुलिशेक दिलो, एक कॉल फायरीक दिलो, एक कॉल आमचे इलेक्ट्रिसिटीक दिलो आनी तसोच एम्बुलन्सीकूय एक कॉल केलो. तेंच्यांनी टायम काडिनासतना 5 मिनटाच्या भितर ते म्हापशेसून आमकां पानारेन पावल्ले आसा. सो चडांत चड तेंचे फायरीचेय देव बरें करूं म्हणटा तशेंच आमचे गोवा पुलीस जे आमचो गांवार हवालदार आसा अजय सर तेजे हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आनी आमचे लायन डिपार्टमेंट तेंच्यांनी एक क्वीक रिस्पॉन्स घेवन जो हांगा ट्रकान ड्रायव्हर शिरकाल्लो ट्रॅप जाल्लो टोटल जे स्टेरींग आसता ते तेच्या पोटान गेल्ले. सो आयज ते फायरीन आनी पुलिसांचे दोगांयचे जॉयंट ऑपरेशन आयज तेका बरे भाशेन तो भायर सरलेलो आसा. अशें दिसून येता जे भाशेन तो गेला तेजे पांयूय सेफ आसा आनी भेणाकूय चड लागूंक ना पूण तेका लागला आनी तेज्या वांगडा एक धाकटुलो भुरगो आसलो त्या भुरग्याकूय कांय जावंक बरे भाशेन आसात आनी दोगूय जाण आतां ते पुलीस घेवन तांकां आतां गांवार हेजेर गेल्या PHCन गेल्या. आनी तुमी पळोवंक शकता फाटल्यान जो ट्रक आसा तेका आतां GCP सद्या होल्ड डावन दवरलेलो आसा आनी आमी क्रेनीक फोन केल्लो आसा. सो क्रेन येयली काय ह्यो रस्तो ब्लॉक आसा तो क्लियर जातलो. 16 hours 9 minutes आमकां कॉल येयले पर्सन ट्रॅप इन ट्रक कॅबीन म्हणून. सो आमी इमिडिएटली टर्न आवट केलो आनी येवन पळय जाल्यार ट्रकाच्या कॅबिनान एक ड्रायव्हर ट्रॅप जाल्लो. सो आमी ताका स्टेरींग भरलेलें पोटाक भरलेलें तेज्या आनी डॅशबोर्ड आहा तो खांब्याक लागून तेजो बँड जाल्लो. सो आमी इमिडिएटली आमचे हायड्रॉलीक टूल्स आहा ते यूज करून स्प्रेडर एंड कटर ते आमी ताका सेफली भायर काडलो. हांव तेजें कितें जगदीश कितें तरी. आमची ट्रक हांगा माती घाल्ली माती घेवन आनी तो माती खाली करून वयतलो डावनालाक ब्रेक ताजो फेल जालो आनी पोलाक तेकली गाडी आनी ट्रक डॅमेज जालो. ड्रायव्हराक कांय ना. फायर ब्रिगेड येयल्लो एम्बुलन्स येयल्ले पुलीस येयल्ले सगळे गांवचे लोक येयल्ले सगळे बरे भशेन ताका काडले. आमी ताका हजिलान नेलो ताका ट्रिटमेंट केलो ताका कांय प्रॉब्लेम ना. आतां फक्त गाडयेचो डॅमेज आहा गाडी काडून वयर दवरल्या आमी. Like, subscribe and get notified.